श्रीराम जन्मभूमी अयोध्येत प्रभू रामाच्या जन्मस्थानार रामलल्लाच्या मूर्तीची विधिवत प्राणप्रतिष्ठा. देश राममय, अख्खो संवसार साक्षीदार. 500 वर्साची स्वप्नपूर्ती. रामलल्ला आता तंबूत रावचो ना, कालचक्र बांदतले. म्हान भारताच्या उभारणेक संकल्पबद्ध जायात. राम मंदिर जाले राष्ट्र मंदिराच्या कामाक लागात, प्रधानमंत्र्याचो उलो. अयोध्येतल्या सुवाळ्याचे फाटभुंयेर परशुराम भूमी गोंयूय राममय. गोंयभर देवळांनी धार्मीक विधी, दिवाळी सांस्कृतीक सुवाळे, रामनामाचो गजर, राम भक्तांच्यो रॅली. कालचक्र बांदतले म्हळ्यार भारत कसल्याच वादात पडनासतना वतलो उदरगतीच्या दिशेन, मोदीच्या वक्तव्याचेर ब्रह्मेशानंद स्वामीचें स्पश्टीकरण. अयोध्येंतल्यान खासा मुलाखत. फुडल्या 3 वर्सात 70तल्यान 15,000 लोकांक अयोध्येत व्हरून हाडटा, मंत्री विश्वजिताची घोशणा. फेब्रेर सावन दर सप्तकात 70 सावन अयोध्येत वारी. पणजेचो आमदार मंत्री बाबुशाक काळजाचो आताक, जीएमसीत एन्जिओप्लास्टी. आरोग्यमंत्री विश्वजीत म्हणटा भलायकी बरी, दोतोर जतनाय घेतात, आपूण नजर दवरून आसा. हणजुणाची 38 बांदकामां मोडून उडयात, हायकोर्टाची उपजिल्होधिकाऱ्याक ओर्त. पंचायतीच्या आदल्या सचिवाक काडलो सोलून, नोटीस काडल्यो, बांदकामां मोडली ना. खेळूंक आयिल्ल्या गिरायका बरोबर सेटिंग करून कसिनोक 1.75 लाखाची तोपी घाली म्हूण कसिनो स्टाफाक पुलिसांनी धरलो. कसिनोक 1,70,000 फटको. खोर्ले धुळापेचे सातेरी रवळनाथ देवस्थानाच्या आवाठांतल्या बेकायदेशीर बांदकाम उडोवपाच्या हायकोर्टाच्या ऑर्दीक सुप्रीम कोर्टाचो स्टे. वर्साक 5 कोटी वयर पर्यटक येतले अयोध्येत, ब्रोकरेज जेफरीज कंपनीन उक्तायलो अदमास. आंकडो वेटिकन सिटी, मक्कामा परस चड. बिहाराचो मुख्यमंत्री नितीश कुमारान 500 खाटीचे हॉस्पिटल प्रभू राम आणि माता सीतेच्या नावान केले लोकर्पित. 551 कोटीचे हॉस्पिटल कॉलेज, वर्साक 100 विद्यार्थ्यांक प्रवेश. मुंबय मॅरेथॉनात 2 जाण सोंपले. टाटा मुंबय मॅरेथॉनात वाटेकार जाल्ले धांवतना कोसळ्ळे, कोसळून मरण. 22 जाणांक ऍडमीट केले हॉस्पिटलात. वन नेशन वन पोलाक 81% लोकांचो तेंको. 20,000 लोकांनी मांडल्या तांचें म्हणणें. 27 जानेराक उचेले खासा समितीची फुडली बसका, कायदो मंत्रालयाची माहिती. मुंबय अटल सेतूचेर पयलो अपघात. गाडी गेली रेलिंगात उमथून पडली. गाडयेंतल्यो 2 बायलो आनी भुरग्या सयत सगळे प्रवाशी सुरक्षीत. बिल्किस बानो प्रकरणातले सगळे 11 गुन्यांवकार आयले शरण. सुप्रीम कोर्टान मुजन वाडोवंक दिल्लो न्हयकार. गुजरातांतले पंचमहल जिल्ल्यांतल्या गोधरा सब जेलीत शरण. केंद्रीय घरमंत्री अमित शहान रायपुरात घेतली उचेली पावड्यावेली बसका. छत्तीसगडात नक्सलवादाच्या स्थितीचो नियाळ. 3 वर्सात भारत नक्सलवाद मुक्त करपाची मोख. अस्तंत बंगालची मुख्यमंत्री ममता बॅनर्जीन काडली सर्वधर्म समभाव रॅली. वेगवेगळ्या धर्मगुरू आणि पक्ष फुडाऱ्यांक बरोबर घेवन कोलकातात रॅली. प्राणप्रतिष्ठा सुवाळ्याच्या लायव्ह वितरणाचेर तामिळनाडूत बंदी. राज्य सरकाराची तोंडी वॉर्द. सुप्रीम कोर्टान सरकाराक काडली नोटीस. फ्लोरिडाचो गव्हर्नर रॉन डिसेंटिस अनुचे अमेरिकेचे अध्यक्षीय वेंचणुकेंतल्यान रिपब्लिकन उमेदवार म्हूण सरलो भायर. डोनाल्ड ट्रंपाक तेंको. शेअर मार्केटात मोठो फॉल. निफ्टी पावली 21,238 333 पॉईंट डाऊन.